बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं बाबा भयणीनो आमी ह्या सुवातेर एकठांय जाल्यांव जाल्यार डॉमनीक आमच्या भावाक आमी आदिवस दिवंक पयले सुवातेर आमी देवाक दिन वासूंक फावो कित्याक एक बरें जिवीत देवान हे आमच्या भावाक फावो केले आनी आपलो वेळ सोंपल्या उपरांत देवान ताका आपणा सुरशी आपोवन व्हेलो ताच्या जिवितांत आमी देख घेवपाची गरज आसा ताचे जिविताचेर आमी नदर भोंवडावपाची गरज आसा ह्या संवसारांत जीव आसतना जे ताणें कितें केलें तें आमी वळखून घेवपाची गरज आसा आनी त्या खातीर आमी देवाक दिनवासपाची गरज आसा त्याच बरोबर मागूया देवा लागीं देवान ताची सोगणी पातकां बुकसून ताका बेगीनूच सासणीक जिवीत फावो केल्यार पुरो म्हूण बाबा भयणीनो सोगलीं आमी मनशां चुकता आनी आमचे असोक्तायेक लागून आमी परत परत तींच पातकां आमच्या जिवितांत आमी आदारता हे वेळार थोडेशें ओगेपण आमी सारुया आनी आमच्या मनांत जीं आमी पातकां आदारल्यांत तीं हाडुया आनी कालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुण्यांव विचारून सांगता मनाची तूं तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत म्हजो अपराध ह्या पासत बाडयो सदांच आंकवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या स्वरा देवा लागीं सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करू आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाड बापा तुज्या पुतान आमचो मूग केलो
आनी आमचे खातीर आपलो जीव दिलो ह्या मोगाचे वाटेन कुशेन चलूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन जेरेमायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्पोर असे उलयता पळयात असले दीस येतात की हांव इज्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुद्याच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो पूण तांच्या पुर्वजा कडेन तांकां हातान धरून इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना तांणीही तो म्हजो करार मोडलो देखून कोण दोनी तो हांवें तांकां दाखोवचे पडले हे सांगता तो सर्वेस्पोर ते दीस पावतोच इज्रायलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो हे सांगता तो सर्वेस्पोर तांचे भितर खोल खोल हांव म्हजी सुमूत रिगोयतलो तांच्या काळजाचेर ती बरयतलो तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पर्जा तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना पूण सगळीं म्हाका ओळखतली धाकटुली भुरगीं तशींच जाणटी हें सांगता तो सर्वेस्पोर कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें भोगसणें दिवंक वेतां आनी तांच्या पातकाचो आनीक उगडास दवरचो ना देवाचे उतर हे चिटी वेले वाचप बाबा भयणानो आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां घालून आपल्यांक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टा वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सुर्ण केले उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्यांक सगल्यांक सासणीक सोडवणीचें कारण जालो देवाचें उतर हें देवाचें उदकाराक सगळीं उबी रावया तुझ्या बापा शियान कावो जेजू पुनो जीवन पोतो तुझ्यो त्राण आमका जीवन को सर्वेस्पोर तो
तुमचे सोवे आसूं भाग्योत जुआवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूया। उत्सवाच्या समयार देवाक बसूंक जेरुसाल्याक चडून आयलोल्या मोदे थोडो ग्रीक लोक आसलो। गालिल्यांतल्या बेतसायदाच्या फिलिपास वर्शी येऊन ताणी अशी मागणी केली, सायबा आमी जेजूक पडूंक सोदता। फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें, आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें। जेजून तांकां प्रतिपाड केलो, देवान मनशाच्या पुताक मोहिमेवत करचो वेळ पावलो, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां। गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता। जी कोण आपल्या जिवाचो मोग करतात ती आपलो जीव इबाडटात, आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करतात ती आपलो जीव सासणीक जिविताक सांबाळटात। कोणूय म्हजी सेवा करतात जाल्यार तांणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजी सेवकाय आसतली। कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो। आतां म्हज्या जिवाचेर आकांत आयला, हांवें कितें म्हणचें? बापा ह्या वेडांतलो म्हाका निवार अशें म्हणू ना, ह्याच पासत हांव ह्या वेडाक पावलां। बापा तुज्या नांवाक मोहिमा सोडून घे। तेन्ना स्वर्गार तावन एक ताळो आयलो, हांवें म्हज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेतल्या आनी नव्यान मोहिमा जोडून घेतलो। तें आयकून लागीं आसलोल्या लोकांनी म्हणलें, गोड गोड मारता। दुसऱ्यांनी म्हणलें, एक देवदूत ताचे कडेन उलयला जेजून पुर्तीपाळ करून म्हणलें, हो ताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत आयला। आतां ह्या संवसाराची मनसुबी जातली, आतां ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांक देव भायर घालतलो, आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उबारतात तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजीशी ओडून हाडटलो। अशें म्हणून आपूण कसल्या तरेच्या मरणा वरवीं मरण भोगतलो आसलो तें ताणें खुणायलें। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वकानी तुका क्रिस्ता। बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जॉन 12:26 हांगासोर जेजू म्हणटा, हांव तुमचो दोनी जंयसर आसा थंयसर तुमी म्हजी सेवका आसूंक जाय। जंय हांव तुमचो दोनी आसा थंय तुमी म्हज्या सेवकांनी आसूंक जाय। वेर आय यो लॉर्ड एम दे यू माय सर्वंट शाल ऑल्सो बी। बाबा भयणीनो, जेसू जावन आसा आमचो दोनी, वेदर वी एक्सेप्ट इट ऑर नॉट, जेजू जावन आसा आमचो धोनी। आनी ताका लागून बावतिस्मा दिसा आमकां क्रिस्तांव म्हूण लोक वळखता। जेजू क्रिस्त, जिजस क्रायस्ट, क्रिस्तांव, क्रिश्चन्स हें उतर, क्रिश्चन वो क्रिस्तांव हें उतर जेजू क्रिस्ता तावन येता। आनी जोण एकल्याक आमकां हें नांव दिल्लें आसा जेजूचें, आनी आमी चालती बिश्टी मनशानूय आमी जावन आसा क्रिस्तांव, आनी आमी जेजूची, वी बिलोंग टू क्रायस्ट। बाबा भयणीनो, जेजू जावन आसा आमचो धोनी, पूण आज कडेन आमी जेजूक आमचो धोनी करपाचे सुवातेर आमी दुसऱ्या मनशाक धोनी करून सोडल्या। आमी जेजूक धोनी करपाचे सुवातेर आमी दुसऱ्यो वस्तू तांकां आमी धोनी करून सोडल्यात। बाबा भयणीनो, जेजूक जाय
आमी जोण एकल्यानी ताका आमच्या जिवितांत सगळ्या वस्तू परस उचलो जागो दिलोलो जेजूक जाय. पूण जाय ते पावटी आमी दुसऱ्या वस्तूक दुसऱ्या मनशाक जेजू परस ओदीक जागो दिता. जेजू म्हणटा जो कोण म्हजे परस आपल्या आवय बापायचो मोग करता तो म्हाका पुरतो न्हय. बाबा भयणीनो अशें जेजू म्हणून आमच्या आवय बापायचो मोग करिनाका अशें जेजू आमकां म्हणोंक सोदिना. पूण बगर जेजू म्हणटा तुमी पयलो म्हजो मोग करात कित्याक हांव जावन आसा तुमचो देव. म्हज्या बापान तुमकां रचल्यात हांवें तुका सोडवण दिल्या आनी पवित्र आत्मो तुमकां पवित्र करता. आनी ताका लागून मोगाळ बाबा भयणीनो आमी देवाक जेजूक आमच्या जिवितांत पयलो आनी वयलो जागो दिवपाची गरज आसा. जायते फावटी आमी देवाक वेळ दिना. आमी मिसा भेटेंत येतात आयताराचो कायदो पाडूंक जाय म्हूण आनी बगर बगर आमी गुड्यालाक पळयतात आनी म्हणटा अरे हाचो शर्मा लांब जालो आमी मीस केन्ना काय काबार जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता मागणें करूंक आयल्या वयल्या मागता मीस बेगीन काबार जाल्या पुरो म्हूण मागता आनी घरा लागीं आमी वचून चाव पिवंक सोदता केन्ना काय. हांगासर आमी आसा मिसा भेटेंत वांटो घेता पूण मन आमच्या घरा लागीं आमी घरा लागीं तेस करता भाडा करून आमी तेस करता पूण आमचें मन रानीर जें कितें शिजता ताचेर. बाबा भयणी न्हू म्हणोंक सोदता तें हें देवान आमकां दिसाक 24 वरां दिल्यात. हांव ह्या 24 वरांतलीं देवाक कितलो वेळ दिता काय आनी जो वेळ हांव दिता तातूंत हांव कितले उमेदीन वांटो घेता काय मिसाचे भेटींत. हांव कितले उमेदीन तेस करता काय. आज आमी जण एकल्यांनी आमकांच विचारूंक जाय जरी तर जेजून जरी तर आमकां हें जिवीत फावो करूंक ना जाल्यार आमी ह्या संवसारांत आसपाची ना. जेजून जरी तर हो संवसार आपल्या बापा वरवीं रचून हाडूंक ना बापान हो संवसार रचून हाडूंक ना जाल्यार हो संवसार आमी अणभवूंक पावची नासली. बाबा भयणीनो आमच्या जिविता खातीर ह्या संवसारांत आसतल्या वस्तू खातीर आमी देवाक दिनवासूंक जाय कित्याक सगळें जें आमच्या जिवितांत देवान फावो केलां तें ताचे वरवीं येता. आमी कांयच घेवन ह्या संवसारांत आयिल्लीं ना हें संवसार देवान तयार केल्लो आनी ताका लागून आमी खुशाल आसा आनी हो संवसार आमी अणभवता. बाबा भयणीनो आज आमच्या लागीं पयशे आसा आमी आमचो बँक बॅलन्स वाडयला मेंटल बॅलन्स पिड्ड्यार करून आमी आमचो बँक बॅलन्स वाडयला. बाबा भयणीनो आज म्हजे लागीं पयशे आसात फाल्यां हे पयशे आमचे सांगाता आसचे ना. आयज आमचे सांगाता आवय बापूय आसा इश्ट आसात सगळे आसात आयज आसात फाल्यां आमची आवय बापूय आमची इश्ट आमचे सांगाता आसचे ना. आयज म्हजे लागीं पदवी आसा आयज हांव व्हडलो पाद्री आयज हांव व्हडलो तियात्रीस आयज हांव व्हडलो MLA पॉलिटिशियन हांव आज म्हजे लागीं पदवी आसा फाल्यां म्हजे लागीं पदवी आसची ना. पूण बाबा भयणी न्हू एक मात उगडास दवरचें आज म्हजे लागीं देव आसा तोच देव म्हजे लागीं सदांकाल आसतलो. सगळीं मनशां म्हाका सोडून वेतली सगळीं गिरेस्तकाय म्हजी एक दीस वेतली सगळीं पदवी हांव हांगाच धरून वेतलो पूण देव म्हज्या सांगाता सदांकाल आसतलो. बाबा भयणी न्हू आज आमी जिवे आसा फाल्यां आमी मरतले पूण मेल्या उपरांत आमी सगळे वस्तू सोडून वेतल्यो सगळीं मनशांक आमी सोडून वेतल्या पूण देवा सांगाता आमी तरी पासून आसतल्यो आनी ताका लागून गरज आसा बाबा भयणीनो जे परी आमी गिरेस्तकाय एकठांय करता जे परी आमी संबंद मनशा सवे वाडयता तेच भाशेन पयलो आनी वयलो जागो आमच्या जिवितांत आमी देवाक दिवंक जाय. पयलो मनामेन आमकां शिकयना पेल्याच्या वस्तूची आशा धरूं नाय म्हणून
पयलो मनामेंत आमकां शिकयना दुसऱ्याचे चोरू नये म्हूण, पूण पयलो मनामेंत आमकां शिकयता सगळें आमच्या मनान, सगळें आमच्या काळजान, सगळें आमच्या अत्म्यान आनी सगळें आमच्या बोडान आमी देवाचो मुख करूंक जाय म्हूण. बाबा भयणीनो, पयलो मनामेंत आमकां शिकयता सगळ्या मनशा परस, सगळ्या वस्तू परस आमी देवाचो चड मोग करूंक जाय म्हूण. आज जेजू म्हणटा, जंयसर हांव आसा, तुमचो देव आसा, तुमचो धोनी आसा, थंयसर तुमी आसतले, हांव तुमी म्हजे सेवका आसतली. मोगाळ बाबा भयणीनो, जंयसर जेजू आसा थंयसर आमी आसपाची गरज. जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा. गरज आसा हांवें म्हाका प्रश्न करपाचो, हांव जेजू सांगाता आसा काय? जीजस इज वीथ मी ऑलवेज. आय नीड टू आस्क माय सेल्फ, एम आय वीथ जीजस? बाबा भयणीनो, सगळ्याहून म्हत्वाची वस्त म्हणल्यार देवाच सोवें, जेजू सोवें आमचो संबंद बांदप. आमी मिसा भेटेन वांटो घेवंक येता जाल्यार जेजू सोवें संबंद आमचो बांदून हाडूंक, आमी तेर्स घरा लागीं करता जाल्यार जेजू सोवें आमचो संबंद बांदूंक, आमी खासगी मागणें करता जाल्यार जेजू सोवें आमचो संबंद बांदूंक. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, कसलेंय मागणें जावं, तें तेर्साचें मागणें जावं, मिसाचें मागणें जावं वो दुसरी मागणी आमी घरा लागीं करता तेन्ना ती करपा बरां आमी करची न्हय, पूण उमेदीन करुया. कित्याक सगळ्या वस्तूंक आमी वेळ दिता, आमच्या वावराक आमी वेळ दिता, आमच्या खेळाक आमी वेळ दिता, आमच्या शिकपाक आमी वेळ दिता, सगळ्या वस्तूंक आमी वेळ दिता. तेच भाशेन गरज आसा आमी देवाकूय आमच्या जिवितांत वेळ दिवपाचो. कित्याक जरी तर देवान हे सगळ्यो वस्तू फावो करूंक ना आमकां, जाल्यार आमचे लागीं कांयच आसचें नासलें. देवान आपल्या उदारपणान, जेजून आपल्या उदारपणान आमकां हें फावो केलां. त्या खातीर आमी देवाक ताचो वेळ ताका दिवया आनी ताचे सोवें आमचो संबंद घट करुया. बाबा भयणीनो, फाटल्यान आमच्या भावांनी जायते बरे भाशेन, जायते हुशारकायेन जेजूच्या हांदार फुरीस घालता तो दाखोवन दिला, कॅरिंग ऑफ द क्रॉस. बाबा भयणीनो, कुरीस आमकां कुणायतात कोश्ट. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत कुरीस आसा. कुरीस नासलेलो मनीस ह्या संवसारांत ना, आमकां कोणे दिसती पडचें ना, आमकां दिसत आमच्याच जिवितांत कुरीस आसा म्हणून. बाबा भयणीनो, सगळ्याच्या जिवितांत, सगळ्याच्या जिवितांत कुरीस आसात, सगळ्याच्या जिवितांत कोश्ट आसात. हे कोश्ट आमी घेवन फुडें वचूंक जाय. जेजूच्या जिवितांत कोश्ट आसले आनी कोश्टांतल्यान ताणें आमकां सोडवण सोडून घेतल्या. तर आमच्या जिवितांत जेन्ना पिडा येता हें जावन आसा आमकां कुरीस, आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना जावन आसा आमकां कुरीस, आमच्या कुटुंबांत सगळीं झगडीं आसात तें जावन आसा आमचें कुरीस. हे कुरीस आमी उबारुया आनी हे कुरीस आमी उबारून आमी जेजूचो पाटलाव करुया, आमची पावलां आमी फुडें मारुया. चार दिसाच्या संवसारांत आमी हो कुरीस आमी उखलून दवरुया. बाबा भयणीनो, आज आमी सगळीं ह्या सुवातेर एकठांय जाल्यांव डॉमनीक आमच्या भावाक आदेश दिवंक. पयले सुवातेर आमी देवाक दिनवासूंक फावो, देवान ताका आपयला खरो, पूण ताका देवान जिवितूय फावो केल्लें. ताणें हो संवसार कितें थंय अणभवला आनी ह्या संवसारांतले दीस ताचे सारले उपरांत देवाचे कुशे प्रमाणे, देवाचे येवजणे प्रमाणे देवानूच ताका आपणा सरशी आपयला आनी तो देवाच्या घरा वचपाचे वाटेर आज तो आसा. ताका लागून मोगाळ बाबा भयणीनो, डॉमनीक आमच्या भावाच्या जिविताचेर नदर आमी घालुया. आमी जायते जाणांनी ताच्या सांगाता दीस सारल्यात, आमी जाणां ताचें जिवीत कशें आनी कात आसलें तें. जें ताणें जिवितांत बरें केलें ताची आमी देख घेवया आनी जें बरेंपण ताणें केलें तें आमी फुडें व्हरुया. जरी तर एक मनीस कसो ताणें आमकां दुखयल्यात
जाल्यार ह्या वेळार आमी ताका भोगसुया. त्याच बरोबर मागुया देवा लागीं, देवा बेगीनूच ह्या आमच्या डॉमनीक भावाची तूं पातकां भोगोस आनी तूं ताका सासणीक जिवीत फावो कर म्हूण. मोगाड बाबा भयणीनो, आज आमकां एक उगडास, आज म्हाका फाल्यां तुका. आयज डॉमनीक भावाक देवान आपणा सोरशीं आपयलां, तेच भाशेन फाल्यां कोडे आमचो वेळ येतलो. ताका लागून आमकां आनीक एक उगडास, आमचें जिवीत आमी तार्याक घालूंक जाय. जोरी तर हांव वायटोवें जिवीत जियेता, जाल्यार बरें जिवीत हांवें जियेवपाक सुरू करूंक जाय. कित्याक जे मेरेन हांव ह्या संवसारांत आसा, त्या मेरेन म्हाका वेळ आसा म्हजें जिवीत बदलूंक. बाबा भयणीनो, ह्या डॉमनीक आमच्या भावान ज्यो कितें देवान ताका जबाबदारी दिल्ल्यो, ते ताणें बेस बरे भाशेन पाळ्ळ्यो. आनी आपणा लागीं घडटा ते भाशेन आपल्याच्या जिविता वरवीं, आपल्या मागण्याच्या जिविता वरवीं वो दुसऱ्यो धर्माच्यो रिती पाडून ताणें जेजूक गवायकी दिली. आनी कुर्साचो बावटो ताणें वयर उखलून दवरुल्लो. तर आनीक एकदां मागुया देवा लागीं, देवा ताची सगळीं पातकां भोगोस आनी स्वर्गीच्या राज्यांत ताका घे. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी विचारुया. सत मानता देवा, सूर पदवीदार बापा, सरकार आनी प्रतिमेश्वर उचारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरसां बोलो आंकवार मरे तें जल्मलो पोस काल ताणें कोस सुचले ताका कुर्स चडलो तो मेलो आनी ताका निकी गेलो तो मेल्ल्या मोटी देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेंतलो जिवन चलो सरकार चडलो सोर पदवीदार ते बाबाच्या उसल्याक बसला तुवें तो आमच्या वेळान मेल्ल्याची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवी सुबीक भक्ताचो एकतार पातकाचें भक्षणी कुडीचें जीवन पूण सासणाचें जिवीत आमीन. बाबा भयणीनो, हे वेळार थोडीशी मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे गवायकेंतल्यान आपले पोरजेक जेजूची ओळख आनी अणभव दिवन तांकां अदीक आनी अदीक जेजू सोरशीं हाडूंक देवा लागीं मागुया. आख्खो संवसारभर राजकारण चलयतल्यांनी आपले कार्य सेवा चाकरीच्या मोनान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाच्या बऱ्याक पडटा तसले निर्णय तांणी घेवंक देवा लागीं मागुया. आमचो भाव डॉमनीक ह्या संवसाराची यात्रा करता आसतना हे पिडेक लागून जायतो कश्टवलो आनी निराशी जालो आसतलो. आनी येद्या वेळार ताणें गुडेक जायत्यो चुकी आदळ्ळ्यो आसतल्यो. ह्या सगळ्या ताज्या चुकींचें बोक्सणें मेळूंक आनी ताका संवसारांत दीस काडटा आसतना तुज्याच बोळान तुवें बोल्लोलो देखून ताका सोर्गीचें जिवीत फावो कर म्हूण मागता आसतना ताच्या बापूयक आनी ताच्या कुटुंबांत मरोन सोंपून गेलेल्या सगळ्या भाव भयणां पासत तांकांय सोर्गीचें राज फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. तू आयकून घे
डॉमनिक आमच्या भावाच्या कुटुंबातल्या वांगड्यांक ताचे आवयक ताचे पोतिनीक ताचे भयणीक ताच्या भावाक ताच्या कुन्यादाक ताचे उणयेक आनी तांच्या भुरग्यांक आनी सगळ्या कुटुंबातल्या वांगड्यांक बुजवण आनी करपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे. कोवीड 19 एपिडेमिक आसलेल्यांक जेजूची पेकोवणी मरोन गेलेल्यांक तांकां सासणाचें सूख दुकान आसलेल्यांक जेजूची बुजवण आनी आमा सोमेसांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे. बापा मगडा हे आमचे भयणीन आमच्या सगळ्यांची मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. जरी तर तुजे खुशे पोरमोणी आसात जाल्यार ती आमकां फावो कर आनी डॉमनीक आमच्या भावाक सासणीक जिवीत तूं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोच्या बाबा भयणीनो मोचें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार त्या बाबा मानता तसलें जावो म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी दोयाळ बापा क्रिस्ती भावार्थ्याच्या उजवाडान आत्म्याची नितोडकाय आमकां गरजेची म्हूण आमी वळखता आनी ह्या बलिदाना वरवीं तूंच आमचे आत्मे नितळ निर्मळ कर म्हूण आमी तुजे लागी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पोरा ताई बांधता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्पोरा पवित बापा सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनुत्सवता वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवीत आत्म्या वरवीं आंकवार मरे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुरसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवीत पोरसा तुका झडून घेतली. देखून देव दुता आनी समेस्त भक्ता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच धड्यान आमी गायता. दोयाल
बापा खरोच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर, तुझ्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी। तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करारांचें हें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। भावार्थाचो गूट परगटूया, सोम्याची जू आमी ओडो खाता, आनी एका सीतले पियेता, तितले बाटी तू गोईबो बारेसो, आमी तुझे मोरोन परगटा। पापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणीची काळस तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता, आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतोले आमा समेस्तां पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवीत सुभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या बाकींत बापा, फिलीप आमच्या घुंवडी बापा, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय। सर्वेस्परा तुज्या चाकरा डॉमनिकाची काकलूत कर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय, जसो पवीत स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवत जावं। पुनर्जिवतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर, आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मरे देवाची माये संगाती भाग्यून धरून दिता, आनी सोर काळे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवितात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। बाबा भयणीनो, आज आमी डॉमनीक आमच्या बाबाचो उगडास करताना आनी ताका आदिवस दिताना मागुया देवा लागीं ताची सोगलीं पातकां बगस आनी ताका सासनीक जिवीत फावो कर म्हूण हेंच मागतना जेजूनच शिकवलेलें मागणें भावार्थान उचारुया। तुमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता। तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय। सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर दुदाक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता,
आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. डॉमनीक आमच्या भावाक आपणा सरशीं सासनीक विसो घेवंक आपयलो जेजू क्रिस्त ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सगळीं बसूया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा जाचे मांस आनी रगत आमी घेतला त्याच तुज्या पुताचे जिवे सांदे आमी सदांच जायशे कर हें आमी मागता आमचे सुम्या जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू आनी सोर पदविदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन.
प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमचो निमाणो सलाम करूंक एक केरीत भाशेन वो रक्ताच्या बांदपासान वो इश्टागतीन आमकां एकवटून आसलोल्या ह्या आमच्या भावाक डॉमनिका घेवन आमी देव मंदिरांत आयल्यो. पोवीत स्नाना उदेशी देवाच्या व्हडल्या घराब्यांत तो भितर सरलो आनी वावर दिल्लो तो सोंपयल्या उपरांत त्याच देवाच्या आपोवण्याक जाप दिवन हो संवसार सोडून गेल्ल्या सुर्गीच्या बापान आपले काकलुतीन आपल्या गोपांत दिवंक आनी त्याच बरोबर दुखवलोल्या कुटुंबाक आनी इश्टांक बुजवण शांती आनी क्रिस्तांव जिविताचो सासणाक तोखपाचो भरवसो मेळूं ह्या बलिदानांत आमी मागुया. प्रार्थुया सर्वेस्परा, तुजें उतर आयकून तें आमच्या काळजांत सांबाळूंक आमकां आयती कर. ह्या तुज्या उतरा वरवीं आमच्या दुबावांक उजवाड मेळूं, आमचे दुखींत भावार्थ वाडूं. हे भाशेन तुजेर सदांच आमचो भरवसो धरून एकामेकाक आमी बुजवण दिवंक पावूं हें आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी. आमेन. प्रार्थुया मेल्ले कुडीक माती लावपाचो कायदो भावार्थाचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची डॉमनिकाची आमी मातयेक लायतां ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशें मोर्नाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गोवड्याच्या कांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आदाराक येयात, सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येयात, आत्म्याक ताच्या स्वागत दिवन परवेस्परा आदीन तो करता. तुका आपयला तो जेजू तुका स्वागत करूं आनी आब्रहमाच्या गोपांत देवदूत तुका व्हरून पावूं. सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फाकय. प्रार्थुया भोव दोयाड बापा, डॉमनीक आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता. जेजू तांय मेल्ल्या सगळ्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर भरवशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता तांय भक्ताच्या एकवटाची कुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे, तुज्या चाकराक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर. अशें जेजू सोवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जीव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुटांत घेवन व्हरूं, तुज्या येण्या वेली रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सोर्गीच्या जेरुसाल्या शारांत व्हरून तुका पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगळीं बसूया. इट इज विथ अ हॅवी हार्ट दॅट आय स्टँड बिफोर यू ऑल टू थँक यू आर डियर रिलेटिव्स, नेबर्स अँड फ्रेंड्स फॉर सेलिब्रेटिंग द फायनल जर्नी ऑफ माय डियर डॉमनिक मामा. ही वॉज अ रिस्पॉन्सिबल मॅन
who never shied from doing his duties towards his family and his workplace. Despite his years of physical suffering, he never complained and excelled in his career and considered his medical treatments as part and parcel of his life. He left us suddenly without any goodbye. But I know, Dominic Mama, you are in a better place now. The family would like to sincerely thank the HR of Qatar Airways, who speedily arranged everything. We were not troubled with any formalities. We also thank the embassy for their cooperation. The Emmanuel Charismatic Prayer Group, especially Brother Dominic Carvalho and Brother Julius and Colette Nathan. A special thanks to the doctors and nurses of Hamad Hospital. A special thanks to Tina and Perpetua. A big thank you to Dr. Rylan Pereira. Dominic Mama would not go ahead without your consent for medical advice. Our gratitude to the parish priest and the assistant parish priest of Our Lady of Beauty Church and the church staff who arranged for this funeral at a moment's notice. Rest in peace, Dominic Mama. You were the mama not only to us, but a mama to all my cousins too. We will miss you all the days of our life. Thank you.
पापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तीन दीस फोंडांत विसो घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित केले. अशें जोरी कुडी निकिपूंक ते उपकारतात, तोरी पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो वाडयतात. हें आमचें प्रार्थन तूं मानून घे. ह्या फोंडांत डॉमनीक तुज्या चाकराक शांत विसो मेळूं. तूंच आमचें पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत, देखून ताका पुनर्जिवंत करतोच तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनीक प्रकाश बगूंक ताका पावय. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. प्रार्थुया. आमच्या भावाक डॉमनिकाक ह्या जिवितांतलो आपणा सोरशी देवान आपयलो, देखून मातेची केल्ली ताची कूड आमी मातेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारको अविनाशी करतलो, देखून डॉमनीक आमच्या भावाक सोम्याचे आदीन आमी करुया. आनी सोमी आपले शांतीन ताका वेगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. डॉमनीक आमच्या भावा पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत, म्हाका स्वतमानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो, आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका स्वतमानता तो सासनाक मरचो ना. बाबा भयणीनो, दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. तुजे लागीं प्रार्थतांव आयक आमकां. सगळीं म्हणुया, तुजे लागीं प्रार्थतांव आयक आमकां. लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोम्या, आमचीं दुखां पुसून काड. सबाब तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली. डॉमनीक आमच्या भावाक सासनाक जिवीत दी. आपलें पाप रडटल्या चोराक तुवें सुर्ग बासयलोय. डॉमनीक आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत तूं घे. डॉमनीक आमच्या भावाक पवीत स्नाना वरवीं नितोड केलोय आनी पवीत तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भागीवताच्या जोम्यांत ताका एकठांय. डॉमनीक आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवीत जेवणांत तुवें पोसलोय, ताका तुज्या सोर्गीच्या जेवणाक बसय. डॉमनीक आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्यांव. भावार्थाच्या बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या भरवशान आमकां धीर दी. बाबा भयणीनो, देवाचे येवजणे प्रमाणे आनी देवाचे कुशे प्रमाणे देवान डॉमनीक आमच्या भावाक अकस्मात आपणा सोरशीं व्हरून ताणें ताका आपयला. आज तो सासनीक जिविताचे वाटेर आसा. आनीक एकदां देवान ताका एक जिवीत फावो केलें. ताका ह्या संवसारांत तो जियेतना ताका सगळ्या वायटांतलो राखलो आनी सांबाळ्ळो. जें कितें ह्या संवसारांत जेवूंक गरजेचें तें देवान ताका फावो केलें. आनी आपलो एक भावार्थी कसो देवान ताका विचून काडलो. आपल्या जिविता वरवीं डॉमनीक आपल्या आमच्या भावान जायतें बरें ह्या संवसारांत ताणें केलें. हें बरेंपणाचो उगडास आमी हाडुया. आनी जे परी ताणें आपणा लागीं घडटा ते भाशेन जेजूक गवायकी दिवंक तो वावुरलो, तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत जेजूक गवायकी दिवया. त्याच बरोबर ह्या आमच्या भावाक आमी भोगसुया. तशेंच देवा लागीं हे आमच्या भावाक भोगोस म्हूण आमी मागुया. आनी बेगीनूच सासनीक जिवीत ताका फावो कर म्हूण मागुया. हे वरवीं आमचो भाव देवा सोरशीं देवाक तो रूप रूप पडयतलो. आनी जी खुशालकाय ह्या संवसाराच्यान ताका दिवंक जावंक ना, ती खुशालकाय सासनीक जिवितांत देवाक जेन्ना तो पडयतलो तेन्ना सगळ्यांवन व्हर ती खुशालकाय ताका मेळटली. आनी आमचे खातीर हो भाव मागतलो. बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या भावाक सासनीक जिवीत मागतना सगळीं आमी एकाच ताड्यान जेजून शिकयलेले मागणें भावार्थान उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र,
तुझे राज आमका यूं तुझी कोशी स्वर्ग जता तुझी संसार जा हम तो दिसपटो गिराज आज आमका दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितो तुझी आमची पातका मगोस आनी आमका ताळण्यात पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमका निवार सायबीण मायन हे आमच्या भावाक सासनीक जिविताचे वाटेर आपल्यो सांगात फावो केल्या पुरो म्हूण आमी मागतना नमान मरे हे मागणें म्हणे सर्वेस पोव तुजे ते आसा वस्तुरा मरे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज चेसू बायगण मरे देवाचे माय आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थताव तुज्या मेल्ल्या चाकराची डॉमनिकाची तूं काकलूत कर आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवूं नाका कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मोन आसलें कोऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यांतय एकवटायलो तेच पोरी तुजे काकलुतीन स्वर्गी देवदूताच्या वर्गांत ताका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाबोय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फाकूय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो डॉमनीक आमच्या भावाक सासनीक जिवीत फावो करूं